काल जो इन्सिडंट जाला, खरेंच वायट दिसता, दूख दिसता की आमचो हरमल गांवचो भुरगो अमर बांदेकर ह्यो ना जालो काल एका इन्सिडंटात. आनी हे शेक तुमी जाणात ना, कोस्टल बेल्टाचेर शेकां घातल्यात आनी काही शेककार आहात ते तांकां 15 मिटर मार्क करून दिल्यात सनबेडीज घालपाक, पूण इवनींग टायम डिनराक ते टेबल्स आनी दर्या सारके उदका कडेन घालतात आनी ताका लागून तो इन्सिडंट इशू जालो. जे डिस्कस करताले, पोस्टमॉर्टम अजून जावंक ना, पोस्टमॉर्टम एक्चुअल कॉज कळटलो. पूण ऑलरेडी मांद्रे पुलीस स्टेशनाचेर मर्डर केस रजिस्टर जाल्या, 302 लायलेलो आहा आनी स्ट्रिक्ट इन्वेस्टिगेशनूय चालू आहा आनी जो कल्प्रीट आहा ताका डेफिनेटली पनिशमेंट हे मेळटली. पूण एक वायट दिसता की हे भायले लोक हांगासर येतात आनी गोंयकाराचेर, गोंयच्या भुरग्यांचेर एटॅक करतात. हे खंय तरी आमकां स्ट्रिक्टली रावचें पडटलें. हांव खरें म्हटल्यार मांद्रे पुलीस स्टेशन तशेंच कोस्टल पीआय आहा, मांद्रे पीआय आहा, परत ट्युरिजमाचे पीआय आहा, तेंच्यांनी बरे पैकी काम इमिजिएटली एक्शन घेतलें आनी ते कामूय आपले बऱ्या पद्दतीन करतात. तांकांय कॉंग्रेच्युलेट म्हणटा. पूण हे असले फुडें इन्सिडंट जावचे न्हू म्हणून तेंच्यांनी प्रिकॉशन घेवचें म्हणून तांकां आतां सांगलां. स्ट्रिक्ट धर म्हटलां, जे शेकां आहात ती 15 मिटर तांकां मार्क करून दिल्यात डिपार्टमेंट, ट्युरिजम डिपार्टमेंटाक, ती सारकी मेंटेन करपाची आनी तांकां उदका कडेन टेबल्स घालपाक दिवचे न्हू, हें आयज तांकां सांगलेलें आहा. तांकां वयल्यानूय इन्स्ट्रक्शन्स येयले. ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर काल राती उलयलो, तेंच्यांनी इन्स्ट्रक्ट केलां की सारकें स्ट्रिक्टली धरपाचें आनी भायले लोक जे मस्ती करतात तांकां स्ट्रिक्ट स्ट्रिक्ट एक्शन तेंचेर घेवपाचें आनी तेंचेर कंट्रोल करचो. ओके, फायनली तांच्या फॅमिलीक न्याय मेळटलो? डेफिनेटली मॅम. अरे, आमचो गांवचो भुरगो आनी जर अशें जर जावंक लागलें जाल्यार मागीर गोंयाचें हें कितें उरलें नांव? मागीर असल्यानी कितें जाल्यार ट्युरिजमाचें नांव पिड्ड्यार जाता, स्टेटीचें नांव पिड्ड्यार. हें आमी जावंक दिवचें ना. सरकार बऱ्या पद्दतीन काम करता आनी असले जर इन्सिडंट जाल्यार आमी स्ट्रिक्ट एक्शन घेतले आनी फुडें ना जावपाक लागूनय आमी प्रोविजन घेतले.